3 डिसेंबर ह्या दिसाक सेंट झेवियर म्हळ्यारूच गोंयच्या सायबाचें फेस्त मनयता. पोरण्या गोंयांत बेसलिका ऑफ बॉम जीजस चर्चींत हें फेस्त जाता. गोंयचे क्रिस्ती बांधव आनी हेर धर्माचे गोंयकार लेगीत सायबाचे कुडीचे दर्शन घेवपाक तशेंच मिसाक व्हडा भक्तीभावान हाजेरी लायतात. फेस्ताक शेनवारच्या पयल्याच दिसाक सकाळीं गर्दी आशिल्ल्याचें चित्र पळोवपाक मेळ्ळें. दर वर्सा प्रमाण ह्या फावट लेगीत फेस्ताची फेरी व्हडा प्रमाणांत भरल्या. बुधवारा दिसा सावन पोरण्या गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ताक सुरवात जाली म्हणटकीच क्रिसमस लागी पाविल्ल्याची सुरूच लागता. ह्या निमतान गोंयकार नातालांचे तयारेक लागतात. क्रिसमसाचे खाशेलपण म्हळ्यार ह्या वेळार क्रिस्तांव भाव नखेत्रां आनी गोठो करपाच्या तयारेक लागतात. सध्या बाजारांत नखेत्रां तयार करपाचे सांगाडे तशेंच गोठे तयार करपाचे सामान उपलब्ध जावपाक लागला. लोकांनी व्हडा उमेदीन नातालांची खरेदी करपाक सुरवात केल्या. विशेषांगी लोकांक खातीर खास द पर्पल फेस्टिवल 6, 7 आनी 8 जानेवारीक गोंयांत पयलेच फावट जाता. ह्या फेस्टाच्या तयारेक नेटान सुरवात जाल्या. सध्याच्या घडयेक 3000 प्रतिनिधींनी ह्या फेस्टात वांटेकार जावपाक नांव नोंदणी केल्या अशी माहिती समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. देशभरांतले प्रतिनिधी हातूंत वांटेकार जातले. गोंय राज्य अपंगत्व आयोग गोंय समाज कल्याण आनी मनरिजवण सोसायटीच्या सहकार्यान हें द पर्पल फेस्ट आयोजित केलां. उत्तर गोंयचो पुलीस अधीक्षक निधीन वाल्सन हांच्या देखरेखी खाला कोलवाळ पुलिसांनी शेनवारा थिवीच्या लाला की बस्ती आनी अवचित वाडो ह्या वाठारांत टेनंट वेरिफिकेशन मोहिमेक सुरवात केल्ली. ह्या वाठारांतल्या दर घरांत वचून टेनंट वेरिफिकेशन करूंक नाशिल्ले सुमार 60 जाण स्थलांतरीत कामगार पुलिसांक सापडले. पुलिसांनी तांकां पुलीस स्टेशनांत हाडून तांच्या कडल्यान टेनंट वेरिफिकेशन करून घेतले. कळंगूट एका रेस्टॉरंटांत 37 वर्सां पिरायेचे एके रशियन पर्यटक बायलेचे लैंगीक अत्याचाराचो प्रकार उक्ताडार आयला. ह्या प्रकरणांत पुलिसांनी दुबावीत सकील अंसारी आनी सहिमुद्दीन अंसारी अब्दुल अली ह्या दोगां रूम बॉयजांक अटक केल्या. दुबावीत आरोपी मूळ बर्दिया नेपाळांतले आसात. ही घडणूक बिरेस्तारा राती 10 ते 11 वरांच्या सुमाराक घडली. रशियेंतल्या 18 जाणांचो पर्यटक गट बिरेस्तारा गोंयांत आयिल्लो. कळंगूटे एका रेस्टॉरंटांत ती राविल्ली. पिडेस्त आनी तिच्यो दोगूय इश्टिणी एका कुडींत रावताल्यो. फिर्यादी पिडेस्त बायलेच्यो दोगी इश्टिणी कुडी भायर वचून हेर गटांतल्या सहकाऱ्या वांगडा रिसॉर्टाच्या आवारांत भोंवपाक गेल्ली. पिडेस्त बायल कुडींत न्हिदिल्ली तेन्ना ही संद साधून दुबावीत सकील अंसारी हांणी तिचेर लिंगीक अत्याचार केलो. तशेंच साथीदार सहिमुद्दीन अंसारी हांणी ते बायलेचेर बळजबरी केल्याची म्हायती मेळ्ळ्या.
दिल्ली महापालिकेन दिल्लीत सुदारणा करूंक ना ताका आप जापसालदार आसा हे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे विधान म्हळ्यार पुराय तरेन अज्ञान आसा असो आरोप आपाचो अध्यक्ष अमित पालेकरान केला. दिल्लीच्या महापालिकेचेर कितलेशेच वर्सां सावन भाजपाची सत्ता आसा ताका आप कशे जापसालदार असो प्रश्न पालेकरान ह्या वेळार केला. जे तरेन विजय सरदेसाय पोट तिडकीन विधानसभेत प्रश्न मांडटा ते तरेन ताणें काँग्रेसीचो बावटो हातांत घेवन गोंयांत विरोधी पक्ष घट करपाक जाय अशी इत्सा पणजेचो आदलो महापौर आनी काँग्रेसीचो फुडारी उदय मडकयकारान उक्तायल्या. हालींच्या काँग्रेसीन स्थापन केल्ल्या समितींत आशिल्लीं नांवां पळयलीं जाल्यार गोंयांत काँग्रेस फुडें सरची ना अशें म्हणीत ताणें नवीन नेमिल्ल्या समिती विशीं नाराजी उक्तायली. फाटले कांय दिसा सावन साळ न्हंयेचो विशय सामको उफेपाक लागला. ह्या विशयाचेर मत उक्तायतना साळ न्हंयेत आदीपासून आशिल्ल्या प्रदुशणा विशीं उलोवपाचें सोडून घाणयारे उदक जें साळ न्हंयचें उदक प्रदुशीत जाता ताचेर उपाय येवजण करपाक जाय अशें भाजपाचो गोंयचो म्हणयारो सावियो रॉड्रिगीस म्हणटा. जंय प्रदुशणाचो उगम जाता थंय सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट घालप हो हाचे खातीर एक उपाय जावं येता अशें सावियोचें म्हणणें. ज्या ज्या राज्यांनी भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसा त्या त्या राज्यांनी ड्रग्स आसा आनी आसतले असो खर आरोप रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो सुप्रिमो मनोज परवान केला. 10 लाख 15 लाख अशा किरकोळ मोलाचे ड्रग्स धरून सरकार लोकांक पिशान काडटा पूण प्रत्येक गांवांत प्रत्येक घरांत प्रत्येक स्कूल कॉलेजांत ड्रग्स पाविल्ले आसात आनी ही खूब गंभीर गजाल आसा अशें मनोजान मत उक्तायलें. गोंय हें काबार जाल्लें आसाच तेच प्रमाण हो सरकार लेगीत गोंय काबार करीत आसा अशें मनोजाचें म्हणणें. खरें पळोवपाक गेल्यार गोंयचो सरकार जनते खातीर कांयच कामां करिना तरी नवो वेंचून आयिल्लो आमदार वॅन्सी वेगस गोंयच्या मुख्यमंत्र्याची तुस्त करता ही एक धक्कादायक गजाल जावन आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी विजय सरदेसायाचें म्हणणें. गोंयच्या सरकारान गोंयकारांक कसो फटयला हे सी फेरेरा वयल्यान दिसून येता. ज्या तारवट्यांनी आर्थीक नदरेन गोंयांत भर पडची ह्या हेतान डॉलर्स हाडून आर्थीक नदरेन गोंयची वाड केल्या आतां गोंयचो सरकार ताची ती येवजण कायम स्वरुपी करून आदार दिवच्या बदला तांकां फटयता असो आरोप विजय सरदेसायान ह्या वेळार केला.
गोंयच्या कोयराचो विलो लावपाचो प्रश्न सुटाव करपाक सरकार अपेशी थारला असो आरोप आपाचे अध्यक्ष अमित पालेकार हांणी केला. सोनसणेवेलो कोयराचो प्रश्न आसूं ना जाल्यार दर्यादेगो नितळ दवरपाक सरकारान नेमिल्लो कंत्राटदार कोयर काडपाचें काम सारखें जायना अशें अमित पालेकारान म्हणलां. नव्यान प्रक्षेपित केल्ल्या ओशन सेट 3 विमानान अंतरिक्षांतल्यान धाडिल्ली गुजराताची उपग्रहाची प्रतिमा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी शुक्रारा ट्वीट करून शेअर केली. अंतरिक्ष तंत्रगिन्यानाचो जगात भारत देशाक ही उदरगत. चक्रीवादळांचो बरो अदमास करपाक आनी आमचे दर्यादेगेवेल्या अर्थवेवस्थेक चालना दिवपाक मजत करतली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ट्विटावरवी म्हणले. दीनदयाळ जनसेवा प्रतिष्ठाना वतीन सुमार 22 कोटी खर्च करून दिवचलच्या माळशे वाठारांत हो प्रकल्प उभारतात. नोव्हेंबर 2023 म्हळ्यार ह्या दीनदयाळ हॉस्पिटलाचे काम पुराय जातले आनी लोकार्पण करतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिलें. शेनवारा दिवचली दीनदयाळ हॉस्पिटलाचो बुन्यादी फातर लायले उपरांत मुख्यमंत्री मुखेल सोयरे यांना ते उलयताले. शेनवारा जाल्ल्या ह्या सुवाळ्याक दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेठ, भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेठ तानावडे आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. पर्यटन मंत्री सनबंद सारखो प्रायव्हेट इव्हेंट पर्यटन खात्याच्या बॅनरा पोना घालून जाहिरात करतात. हातून मंत्र्याचो खासगी फायदो आसतलो अशें म्हणीत रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या मनोज परबान टिका केल्या. तशेंच सनबनाचे शुद्धीकरण करपाचे काम मंत्री करता अशें मनोजाचे म्हणणे. लोकांचो पैसो सनबंद सारखे खासगी इव्हेंट्सांक घालचे परस सरकारान दक्षिण आनी उत्तर गोंयांत 25 ते 31 मेरेन महोत्सव दवरचो आनी तातूंत गोंयच्या कलाकारांक सादरीकरण करपाक संद दिवचे अशें आवाहन लेगीत मनोजान ह्या वेळार केले. फोंड्याच्या जीव्हीएम्स उच्च माध्यमिक विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी मोडकय मतदारसंघात नव्या मतदारांक जागृत करपाच्या हेतान रॅली काढली. जीव्हीएम्सच्या श्रीमती नॅली जोएल्डो आगियर उच्च माध्यमिक विद्यालय आनी फोंड्याच्या मामलेदार कार्यालया वतीन ह्या जागृताय फेरीचे आयोजन केल्ले. ह्या रॅलीचे उद्घाटन उच्च माध्यमिक विद्यालयाचे प्राचार्य अशोक मेथर, उपप्राचार्य सदानंद फट्टे, नोडल ऑफिसर डॉक्टर विल्सन वाज, मामलेदार कार्यालयाचे प्रज्योत नायक, गणेश नायक, राष्ट्रीय सेवा योजना कार्यक्रमाचे अधिकारी, विद्यालयाचे शिक्षक आणि हेर हजर आशिल्ले. उच्च माध्यमिक विद्यालय ते फार्मागुडी गणपती मेरेन सर्कल मेरेन ही रॅली काढून नव्या मतदार नोंदणीविषयी जनजागृती केली.
म्हापशेचो वाठार पांचवोचार आनी निवळ करपाची मोख दवरी. म्हाप नगरपालिकेन रस्त्यार वा भौशीक सुवातीन कोयर उडोवप्यांचेर खर कारवाय करपाची मोहीम सुरू केल्या. म्हापशांत कोयर जमा जाल्ले 42 ब्लॅक स्पॉट्स आसात, तांकां ग्रीन स्पॉट करपाचें काम पालिकेन सुरू केलां. ते शिवाय कोयराचे कंत्राट एका वर्साच्या बदला आतां थेट 3 वर्सांक एकदां करपाचो निर्णय पालिकेन घेतला. खोळयो निवळ करप तशेंच गार्डन वेस्टाचो विलो लावपाचें काम गंभीरतायेन करपाचो आदेश कंत्राटदारांक दिला अशी माहिती म्हापसा नगरपालिकेची नगराध्यक्ष शुभांगी वांयगणकर हिणें दिल्या. गोंयच्या साबार वाठारांतल्या रस्त्यांची चाळण जाल्ली दिश्टी पडटा. हाका लागून गोंयांत दिसान दीस अपघातांचें प्रमाण लेगीत वाडत आसा. मुरगांव वाठारांतलो रस्तो तर फोणकुलांनी भरून पडला. फोणकुलांक लागून रातच्या वेळार कोणाचो अपघात जालो जाल्यार हाका जबाबदार कोण? 2022 वर्स सोंपत आयलें जाल्यार रस्ते डांबरीकरण कित्याक जायना तसो प्रश्न समाजसेवक शंकर पोळजीन केला. मुरगांव रस्त्याचें डांबरीकरण करचें अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केल्या. घाणयारे उदकाच्या पायपलायनीचें काम सुरू आशिल्ल्यान 8 डिसेंबराक मडगांवां होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताक येवपी फेरी अंदू सरकारान घालची न्हय अशी मागणी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायान केल्या. पायपलायनीचें काम चालू आशिल्ल्यान ह्या वाठारांत व्हडा प्रमाणांत येरादारी कोयणी जाता. त्या कारणान माडेल वाठारांतले थळावे लोक आनी चर्चीच्या समितीचे पदाधिकारी विजय सरदेसायाक मेळ्ळे आनी ह्या वर्सा फेरी घालची न्हय अशी मागणी तांणी केली. ह्या लोकांचें म्हणणें आयकून घेतले उपरांत विजयान ही फेरी सरकारान दुसऱ्या जाग्याचेर व्हरची अशी मागणी केल्या. वर्सा पणजे पुलीस स्टेशनाचेर बाबूश मोन्सेरातान ताच्या कार्यकर्त्यां सयत केल्ल्या हल्ल्या विशीं सीबीआयन बिरेस्तारा ओरिजिनल FIR न्यायालयात आमकार सादर केली. ह्या वेळार संबंधित प्रकरणांत घुसपल्ल्या 3 आरोपींची वळख पटूंक नाशिल्ल्यान फुडली सुनावणी 16 डिसेंबराक करपाचो आदेश सत्र न्यायालयान दिला अशी माहिती मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांचे आदवोगाद भुपेश प्रभुदेसाय हांणी दिली. दोन वर्सां उपरांत सुरू जाल्ल्या नव्या पर्यटन हंगामांत गोंयांत चडांत चड पर्यटक कशे येतले हे खातीर सरकारान हे वर्स सोंपता तेन्ना खूब व्हड पर्यटन इव्हेंट्सांची आंखणी केल्या. पूण 2 दिसां पयलीं उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपिठान गोंय पुलिसांक निर्देश दिल्यात की राती 10 उपरांत चलपी व्हडा आवाजांतल्यो संगीत पार्ट्यो बंद करात नाजाल्यार पुलिसांचेरूच कारवाय करची पडटली. हाचें कारण म्हळ्यार ध्वनी प्रदुशण. हाचे वयल्यान एक स्पश्ट जाता की ध्वनी प्रदुशणा बाबतींत सरकार मात्तूय गंभीर ना.
कळंगूट रावपी एकल्याचे 59,500 रुपया आणि भांगराची सरपळी चोरिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान पोलिसांनी आगोस्तीन कारवालोवाक अटक केली. मेळिल्ल्या माहिती प्रमाण बुधवारा चोरी जाल्ल्याची घडणूक कळंगूट पुलिशेन नोंद जाल्ली. कळंगूट पुलिशेन सापळो रचून हरमल वाठारांत ह्या आरोपीक अटक केली. आयपीसी 356, 323, 379 कलमा खाला पुलिशेन गुन्हा नोंद केला. ताचे 8 राज्यातल्या साबार पुलीस स्टेशनांनी 20 परस चड केशी नोंद आसात. फुडलो तपास चालू आसा. वारखंडे फोंडेच्या उड्डाण पुला पोंदा आशिल्ली उक्ती सुवात सध्या गाडयो पार्क करपा खातीर वापरतात. कांय जाणांनी ह्या वाठारांत गाडयो दुरुस्त करपाच्यो गॅरेजी लेगीत उगडल्यात. सध्या पुलाच्या पोंदा उक्त्या जाग्यार जायत्यो पोरण्यो आनी वापरूंक नाशिल्ल्यो गाडयो बेकायदेशीरपणान पार्क केल्यात. देखून भौशीक बांदकाम खात्याच्या महामार्ग विभागान लक्ष घालून ह्या सुवातेचो योग्य वापर करपाची गरज आसा. पणजे बाजारांत भाजयेचे दर कमी जाल्ल्यान गिरायकांनी भाजी घेवपाक बरीच गर्दी केल्ली पळोवपाक मेळटा. फाटल्या दिसांनी कांदो 40 रुपया किलो आशिल्लो तो आतां 35 रुपया जाला. टमाटाचे दर 25 रुपयांचेर पावला जाल्यार भेंडेचे दर 50 रुपया प्रती किलोचेर पावला. तशेंच बटाटाचे लेगीत दर 40 रुपयांचेर पावला. आधुनीक काळांत शिक्षण हे खूप महत्वाची गजाल आसा. शिक्षण ना जाल्यार मनशाच्या जिणेंत कांयच फायदो ना. देखून उच्च शिक्षण घेवपाक भुरग्यांनी व्हडा प्रमाणांत मुखार येवचें अशें आवाहन फोंडेचो आमदार आनी शेतकी मंत्री रवी नायकान केले. शेनवारा गोमंतक भंडारी समाजा वतीन आयोजित केल्ल्या गुणवंत विद्यार्थ्यांचो भोवमान सुवाळ्यात तो उलयतालो. दिल्लीची अवतिका एका गॅस चेंबरा वरवीं जाल्या आनी ताका पुराय तरेन दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जापसालदार आसा असो आरोप भाजपाचो फणिमणयारो शेहजाद पुनावालान केला. दिल्लीच्या लोकांनी स्वास लेगीत घेवप म्हळ्यार व्हड गुन्यांव करप अशी अवतिकाय केजरीवालान दिल्लीच्या लोकांची करून दवरल्या अशें पुनावाला म्हणटा. फाटल्या 8 वर्सांत प्रदुशणाचेर उपाय येवजण काडपाचें सोडून केजरीवाल सरकारान फक्त ब्लेम गेम खेळ्ळ्या अशी टिका पुनावालान ह्या वेळार केली.